आता आयजूच एक न्यूज मेळ्ळा ते म्हटल्यार सीएम प्रमोद सावंतान अनाउन्स केला आनी एक तेंचो मेमोरेंडमूय येयला की जे पोस्ट ऑफिसाचे जे जॉब आसा गोंयांत ते कंपल्सरी कोंकणी तेतून जाय म्हणून म्हणजे तुजे 10वी मेरेन जर तुजें एज्युकेशन कोंकणी नाजाल्यार मराठीन सुद्दां जालें जाल्यार तुका कोंकणी कळपाक जाय आनी तेची सर्टिफिकेट तुज्या कडेन जाय। ही एक बरी गजाल आसा, ही एक आमच्या खातीर विक्ट्री आसा। म्हणजे जे रेव्होल्युशनरी गोवन सदांच मागताले की आमकां कोंकणी जाय आनी आमकां आमच्या गोंयकारांक न्याय मेळलो जाय। आयज महाराष्ट्राच्यान, सोलापुराच्यान, कोल्हापूरच्यान, साताराच्यान पोस्टमॅन येतात आनी आमच्या गांवांत हांगा लेटरां वाडटा, लेटरां दिता लोकांक घरान। हे खंय तरी आमच्या गोंयकारांचेर एक अन्याय जावन आसा आनी तो अन्याय पयस जावपाची अशी आमची मागणी आसली। एक विशय जो फाटल्या वर्सांनी गोंयभर गाजलोलो तो म्हटल्यार पोस्टमॅनाचो। जे गोंयचे पोस्ट ऑफिस आसा भितर जे पोस्टमॅन जे आसा ते पोस्टमॅन भायल्यान येतात, महाराष्ट्राच्यान स्पेशली येतात म्हणून बोवाळ जाल्लो आनी कितलेशेच पोस्टमॅन गोंयचे आसा ते आमच्या कडेन पावले, रेव्होल्युशनरी गोवन्सा कडेन पावले। आमी तो विशय घेतलोलो, मागीर तो घेवन आमी पोस्ट ऑफिसान गेल्ले, आमचो आमदार गेल्लो, मागीर श्रीपाद नायक तेन्ना MP आसलो, आतांय आसा, तेन्नाय तेज्या कडेन गेल्ले, आश्वासन तेणेंय तेन्ना दिल्लें पूण तेणें कांय करूंक ना। मागीर तो विशय एसेंब्लीनूय हाडलो, एसेंब्लीनूय आमच्या आमदारान तो काडलो आनी कितलेच फावट आमी हेचेर आवाज काडलो। आनी हेच्याय पयलीं जे गोंयांत पोस्ट येता ताका कोंकणी कंपल्सरी करपाची म्हणून आमी फाटीं लागलेले। जेन्ना 2022 पयलीं एसेंब्ली जाल्ली, व्हडली एसेंब्ली जाल्ली, तेन्ना कोंकणीची वेबसायट जावं ना जाल्यार कोंकणीचें कंपल्शन हें कंपल्सरी आसपाक जाय म्हणून आमी मागणी केल्ली। आतां आयजूच एक न्यूज मेळ्ळा ते म्हटल्यार सीएम प्रमोद सावंतान अनाउन्स केला आनी एक तेंचो मेमोरेंडमूय येयला की जे पोस्ट ऑफिसाचे जे जॉब आसा गोंयांत ते कंपल्सरी कोंकणी तेतून जाय म्हणून म्हणजे तुजे 10वी मेरेन जर तुजें एज्युकेशन कोंकणी नाजाल्यार मराठीन सुद्दां जालें जाल्यार तुका कोंकणी कळपाक जाय आनी तेची सर्टिफिकेट तुज्या कडेन जाय। ही एक बरी गजाल आसा, ही एक आमच्या खातीर विक्ट्री आसा। म्हणजे जे रेव्होल्युशनरी गोवन सदांच मागताले की आमकां कोंकणी जाय आनी आमकां आमच्या गोंयकारांक न्याय मेळलो जाय। आयज महाराष्ट्राच्यान, सोलापुराच्यान, कोल्हापूरच्यान, साताराच्यान पोस्टमॅन येतात आनी आमच्या गांवांत हांगा लेटरां वाडटा, लेटरां दिता लोकांक घरान। हे खंय तरी आमच्या गोंयकारांचेर एक अन्याय जावन आसा आनी तो अन्याय पयस जावपाची अशी आमची मागणी आसली। आतां सद्या तरी हो एक डिसिजन जे सरकाराचें येयला, हे कन्सिस्टंट एफर्ट्स, कन्सिस्टंट प्रेशर सरकाराचेर मावंट जावन, सो हेका लागून आयज खंय तरी गोंयकारांक एक न्याय मेळपाक शकता आनी न्याय मेळटलो अशें आमकां दिसता। अशेंच गोंयकारांचे कितलेशेच विशय आसतले जे आमी फाटीक लागून सरकारा कडल्यान करून घेतलेच। आतां थोडेच दीस उरल्या, सरकाराचे 1.5 वर्स उरला, त्या नंतर सरकार 100% बदल जातलो तेन्ना गोंयकारांक न्याय हो मेळटलो। पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन जो आसा तेका तो डिफायनूय जातलो आनी गोंयकाराक तेंच्या गोंयांत तेंचे रायट्स, तेंचे जॉब, तेंचे धंदे, तेंचे जागे हे सगळे दिवपाक आमी मदत करतले। देव बरें करूं।